mobile issue is concerned, and when you talk about the health issue and all, how it is going on now? Kasha? एनवायरमेंट मिनिस्टरामुळे लॉज ना तो सारको लॉज नालो जाला तेणें आमगे कोरमुणे गांवांत आमगे खजान सारकें मॅनग्रोव्स कातून उडयलो हें हांवें एसेंब्लींतूय उलयलो आनी ताका काडच म्हूण ते पोजिशनाचेर म्हणजे अजुनूय डिमांड आहा की तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसल्यार गोंयचो दोंगर आहाय तेजी आमच्यान कांयच करूं जावपाना कित्याक तो खूद आपल्या गेलोय दोंगर जो फॉरेस्टा हितून आहा तो दोंगर ताणें कातून सारको काबार केलो चिकाल्यांतून चोयलो जाल्यार गव्हर्मेंट ताणें काबार केलो आनी आमी जरी तरी एक्सपेक्ट कोताय कितेंय जावं ती मोबरा जेट्टी आहा ती जावं कुटमोणा जावं रिवर साल जावं तूं क्रीक चोयता गोंयभर क्रीक चोयता सो जावं तूं सावंड पोल्युशन जावं हे सगळे पोल्युशन रिलेटेड एनवायरमेंट रिलेटेड कितें चोयता जाल्यार this man is not the guy. This man is going to put Goa in trouble. This man has put people of Nuve in trouble. And future with him, I think is only going to be bad for Goa and Goans at large. Then जे म्हाका ते विशीस दिलाय इज अ टॉन्ट तो म्हणजे तो टॉन्ट मान म्हणून सोदिता की वेन्झिको कापस्ताद आल्ल्यार कॉलेरा दुयेंस बंद करून दाखोवचें वेन्झिको कापस्ताद आल्ल्यार मोबरा जेट्टी ती आहा ती साफ करून दाखोवची वेन्झिको कापस्ताद आल्ल्यार थिंग जे मानाय आहाय तेंक मानाया जे स्ट्रीमलायन करपा जाय ते कोण दाखोवचें तो इनडायरेक्टली म्हाका टॉन्ट मारून वीश करूं सोदता कित्याक तेका कापस्ताद ना तेका हांव सांगूंक सोदिता तुगे विशीज हांव एक्सेप्ट करता आनी हांव हें सगळें काम करूनय दाखयता आनी हांव ताऱ्यार घालता हांव सरपंचा कडेन आम उलयलाय आमगे केळशी सरपंच सगळी कमिटी आम सगळे एकठांय जावन वी वील डू इट एंड वी वील मेक शुअर दॅट टू शो यू की इंटेंशन आसलें सगळें करपा जाता तुवें तें टॉन्ट मारलें आनी विशीज दिल म्हूण गोंयकार जाणा तुगे जें तूं येता थिंगा कलेक्टरा बिल्डिंगा येता आनी कितें उलयता आनी कितें सॉर्ट आवट करूं सोदिता ते गोंयकार सदांच चोयता people of Goa do not have the faith in you. We as MLAs, young MLAs who have joined and who are first time in politics, we do not have the faith in you. आमकां पर्सनल आमगेलें भाट शेट तुजी बरेसन कांयच करूं नाका या सरकारा कडेन करूं नाका बट ओनली मॅसेज इज टू यू इज तुगे भलाक बरें आसल्या पुरो चोवपाक जें आम सुदरगत गोंयाक करून हाडले जेन्ना आमगे सरकार येतलो 2027 आनी आमगे सरकार जो डेव्हलपमेंट करतलो गोंयकारा पासून जे भाशेन मांडण्यो घालतलो पॉलिसीज करतलो हें चोवपाक तुका भलाक आसल्या पुरो म्हूण मुगे तुका विशेश